नमस्कार. आयज हांव सगळ्या गोंयचे जनतेक हांव विनंती करूंक सोदता की 21 जून इंटरनॅशनल योगा डे मनयतात आनी आमच्या देशाचे प्रधानमंत्रीन जे आमची योगा हे आमच्या देशातले इतले एक सगळ्यात व्हडले एक सायन्स म्हणू शकता आमी आनी ते ग्लोबल लेवलाचेर फुडें व्हरपाचो आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री इतले यशस्वीपणान केल्ले आसा. हांव गोंयचे प्रत्येक कॉलेजाचे आमचे भुरगे, स्कुलाचे भुरगे, आमचे NGOs, आमचे वेगवेगळे इन्स्टिट्यूशन्स तुमकां विनंती करता की हो तुमचो कार्यक्रम आनी 21 जून 2026 आमी हो कार्यक्रम सरकार करता. देशान आमचे देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे इनॉग्रेट करून फुडें व्हरतले आनी तेजे नंतर आमचे डिपार्टमेंट आयुष्याचे डिपार्टमेंट हे फुडाकार घेवन हो गोंय राज्यान आमचे देशाचे प्रधानमंत्रीचे विचारधारा घेवन आमी फुडें वचपाचो आमी प्रयत्न करता. हेजे माध्यमांतल्यान योगा 365 म्हणून ते एक वेगळ्या तरेन एक आमचे ऑनलायन योगा दिवपाचो प्रयत्न करतले आनी वेगळ्या तरेचे आमी स्ट्रक्चरींग आमच्या राज्यान करूं शकता. आमकां जर दिसलें आमच्या राज्यान आनी लोक फुडें येता की योगा इन्स्टिट्यूटच्या माध्यमांतल्यान आमचे खुबशे सेंटर्स आमी तयार करूं शकता, पूण तुमचो सहकार्य आसपाक जाय. आमच्या जिवनान एक बऱ्यापैकी वेलनेस आनी वेलबिंग खातीर हे सायन्स आनी हे योगा हे खूब म्हत्व दवरता. तुमी मुद्दम यंग जनरेशनची आमची जेन्झी जे सगळे आमचे जे भाव आनी भयण तुमी ग्रॉक केल्यार काय तुमी आयज गुगल केल्यार तुमी पळयतले की हे सायन्स कितले म्हत्वाचे आसा. आमच्या जिवनान एक वेगळ्या तरेची उर्जा हाडपाक योगाच्या माध्यमांतल्यान आमकां खूब तेजो फायदो जाता. हो सरकार तुमचो सरकार. हे जे कार्यक्रम देशाचे प्रधानमंत्री फुडाकार घेवन इनिशिएटीव घेतलेले आसा हे आमच्या राज्यान आमी 21 जूनाक आमी साजरा करतले आनी तेच्या खातीर तुमी सगळ्यांनी एकजूट जावन तेजो एक वेगळ्या तरेन ते फुडें व्हरपाचो आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करुया. हे हो म्हाजे एक ल्हानसो मेसेज तुमकां सगळ्यांक आनी मुख्य म्हणजे आमचे तरुण पिढी तुमी फुडाकार घेवचो आनी कितेंय सहकार्य लागल्यार सरकार आसा तुमच्या फाटल्यान. हीच म्हाजी विनंती. आनी योगा डे चला सगळे आमी एकजूट जावन आमी वेगळ्या तरेन मनोवपाचो आमी प्रयत्न करुया. देव बरें करूं.